मिडल में एक दो साइड इधर भी मारा है। आमचो टुर्नामेंट फाल्यां स्टार्ट सांता क्रूज सांता बार्बारा वाड्यार आनी आमचो स्टार्ट जातलो 8:30। पयली गेम आमची चिमेल एंड कुडका। कितले टीमी हा? टोटल टीमी आमकां 13 टीमी येयलेल्यो आनी दिसाक कितल्यो? दिसाक आमच्यो 28, 29 आनी 30 तीन मॅची। आनी कितें फायनली कितें स्पेशल मॅच आहा कोणाची? स्पेशल लेडीज मॅच आमची फायनल 3 तारीख फेस्ताचे। आनी कितें आदार तुमकां कसो? आमकां आदार म्हाका एक लंडन हांगसान फ्रेंड येयला, तें नांव आमचे मारियन ब्रागांजा आनी जॉर्ज डायस। ते म्हणून एक टुर्नामेंट आमी एक फेस्ताच्या नांवान करुया, तेंच्या आदाराक लागून हो टुर्नामेंट करूंक पावलो।